पवित्र हुसाचे कुरेन न्यूयार आमकां आमचे देवा बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जिवितान येतोल्या कोश्टांचेर आदारलोली खुर्साची वाट. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजून आपल्या खुर्साक देवाचे खुशे पोरमोणे वेंग मारली आनी कालवाराची दुसऱ्या उतरांनी सोडवणेची वाट दवरली. पवित्र सभा आमकां सगल्यांक सोर्गींची वाट चलोवंक उलो मारता. हे वाटेन चलतना कितलेच तरेचे खुरीस आमच्या जिवितान भितर सोदता. निराशीपण अणभवून खुरीस पयसावूंक आमी वावुरली जाल्यार आमचे पावल सोर्गी राज्याचे वाटेंतल्यान पयस वचूंक शकता. हे खुर्साचे वाटेचो विशय आमच्या खुर्सांक वेंग मारून सोर्गींची वाट दवरुया. खुरीस सगल्यांच्या जिवितान आसाच. जो मनीस देवाचेर पातयेवन आपल्या जिवितान येतोले खुरीस देवाचे खुशे पोरमोणे स्विकारून आपले पावल फुडें मारता तो तारण जोडटा. एक खुर्साचे वाटेन वांटो घेतना आमच्या कोश्टांक आनी खुर्सांक वेंग मारून सोर्गींची वाट टांकूंक आमकां बळ आनी कृपा मागुया. पयले स्थान. जेजूचेर मोन्नाचे फोरमोण मारतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र पुस्ता वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस निराशीपण आनी एकसूरपण. जेजूचेर मोन्नाचे फोरमोण पडले तेन्ना निराशीपणाची भावना ताच्या मनान रिगली आसतली. सोबार जाणांनी ताका सोडलोलो. कोण नासलोले परी सगळे गुन्यांव जेजू एकसूरपणान भोगतालो. आमच्या समाजान जायतीं जाणां धोंद्याक लुकसाण जावन परिक्षेन नापास जावन कुटुंबाचो वांगडी मरोन संबंदीक जिवीत तुटोवन आपल्या जिवितान निराशीपण आनी एकसूरपण अणभवतात. असल्या सोबे आमचे बेटे उदेशी आमी तांचो बरोसो जागोवंक येता. आमी आमच्या जिवितान निराशीपण व एकसूरपण अणभवता तेन्ना ते क्रिस्ती भावार्थान मानून घेवंक देवाच्याच आदारान आमची पावलां फुडें मातची गरज आसा. जेजू मोगाला निराशी जिविताक दी तूं तुजी गोठाय. एकसुऱ्यांक दी तुजो सांगात. दुसरे स्थान. जेजूच्या खांदार
खुरीस घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र कुसावर बीन सोडयले म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस कुटुंबान जोगडी. समाजान शांती हाडूंक जेजून आपल्या खांदार खुरीस घेतलो. दोशी जालुली कुटुंबां एक करूंक जेजून कालवाराची वाट धरली. आयज नाका जालोल्या कारणाक लागून आमच्या कुटुंबान जोगडी सुरू जातात. व्हडपणाक लागून हांव सुबेज जोडटा देखून, हांव घराचो वडील देखून, दुसऱ्यांनी म्हाका मान दिवंक ना देखून, आनी सोबार ल्हान ल्हान कारणाक लागून उतरांनी तशेंच एकामेकाक मारून कुटुंबान दुस्पोट सुरू जातात. घोव बायले मदें, आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें, भाव भयणी मदें जोगडी जाल्ल्या उपरांत संबंद उणो जायत वेता. उपरांत कितलेशे दीस आनी म्हयने एकामेकाक बोगशी नासतना रावतात. थोडी दोशी लेगीत जातात. जेजू मोगाला दोशी जालोले कुटुंब एक कोर आनी सगल्या कुटुंबांनी शांती वसोय. तिसरे स्थान जेजू पयले पावट दोजनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र कुसावर बीन सोडयले म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस पिडा. जेजू पयले पावट दोरनीर पडून ताचे कुडीक खूब दूख जाता. पूण जेजू आपले दूख विसरता. आपणे वायट वाट चलची आसा म्हूण मानून घेता आनी फुडली वाट दोत्ता. दर एक मनीस आयज कसले ना कसले पिडेक सांपडलेलो आसा. जिवितान पिडा येता तेन्ना थोडी जाणां देवाची खुशी मानून ती स्विकारतात. जाल्यार थोडी देवाचेर शीण करूंक लागतात. देवाक विसरून फकत दोतोरांचेर आनी दुडवांचेर पातयोन पेकोणी लेगून हांगा थंय धांवतात. थोडी गाडयांगेर लेगीत वेतात. कांय दुयेंसाक ओंकतना पूण देवाचेर भावाट त्या दुयेंसाक पेकोणी जावन आसा. पिडा जिवितान भितर सरता तेन्ना सगळे सोंपडले म्हूण चिंतात. थोडी जाणां बरोसो सोडून दितात. जेजू मोगाला पिडेस्तांक पेकोणी दिवन कुडी वतम्याची भलायकी तांकां फावो कर. चौथे स्थान
जेजू आपले आवयक भेट्टा. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र उत्सवार वेळ सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस दुसऱ्यांक भायरोप. कोस्टा वेलार जेजू सोबार जाणांक कोस्टा वेलार जेजू सोबार जाण भायरायतात, पूण ताची आवय ताच्या सांगाता रावता. आपल्या आसण्या उदेशी कोस्ट मोगान फुडें व्हरूंक आपल्या पुताक धीर गोटाय दिता. आमच्या कुटुंबान, समुदायेन आनी समाजान आयज कितलेशे भायरायलोले आमकां दिश्टी पडटा. थोडी जाण ओस्कोतायेक, जाती कातीक, आपलेपणाक, राग आनी आडकोळींक लेगून दुसऱ्यांक भायरायतात. आमी सोगलीं एकाच देवाची रोसणां म्हूण ओळखून घेवंक आमी विसरता. कितले दूख कोस्ट एकसूरपण भायरायलोलो अणभवता जायत. दुसऱ्यांक भायरोप म्हणल्यार देवाचे आज्ञा आड वचप. देवान कसलोच भेदभाव करून आमकां रचूंक ना, पूण आमी जाणा म्हूण समजून भेदभाव करून दुसऱ्यांक पयस दवरता. जेजू मोगाला भायरायलोल्यांक तुज्या मोगाची वेंग दिवन तुज्या आसऱ्या खाल तांकां दवर. पांचवे स्थान सिरींचो सिमा फुरीच व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याच्या पवित्र उत्सवार वेळ सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस सोरो आनी गुंगी ओंकता. सिरियांच्या सिमाव आपल्या आदारा उदेशी सिरियांचो सिमाव आपल्या आदारा उदेशी जेजूच्या कोस्टान वेंग मारता. थोडो तरी जेजूचो भार उणो करूंक वावुरता. सोऱ्याक आनी गुंगी वखदांक लागून आयज कितलेशेच जाणांचे जीव आनी कुटुंब निसणटणाक पावल्यात. ह्या वेसनाक लागून घरांत शांती आसना. कोणाचो घोव ओ बायल, कोणाची भुरगीं, कोणाचो भाव ओ भयण ह्या वेसनाक लागून कुटुंबान दुस्पोट कोत्ता. चूक नासतना दुसऱ्या वांगड्यांक हो एक खुरीस जाता. आयज कितलेच जाण ह्या वेसनाक लागून संवसारान अंतरल्यात. सोरो पितोल्यांचे आनी गुंगी ओंकतां घेतोल्यांचे मन उजवाडूंक हांव कितलो वावुरला काय. असल्यांक जेजूचो मोग हांवें वांटला काय. जेजू मोगाला वेगवेगळे वेसनाक सांपडलेल्यांचे मन उजवाडाय आनी ती परतून
बऱ्या रस्त्याचेर येवंक तांकां तुजो आदार फावो कर. सोवेस्तान वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुजता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सर मी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस दुसऱ्यांक मानून घेवप. वेरोनिका मोगाच्या कोरण्यांतल्यान जेजू सोबे दोयाळ जाता आनी कोणाकूच भियेनासतना फुडलें पावल मारून जेजूचे घायाळ जाल्ले मुखामळ आपल्या रुमालान पुसता. ओसकताय सगल्यांक आसाच. जेन्ना एक चेडू काजार जावन आपल्या घोवाच्या घरान भितर सोदता तेन्ना घोच्या वांगड्यांनी ताका आसा तशें मानून घेवप गरजेचें. ना तर सासू माय ओ सासू पाय आनी सुने मोदे वाद विवाद जावन दुस्मानकाय सुरू जावंक येता. आमच्या कुटुंबान एक पावट मोनाचे पिडेक सांपडलेलो वांगडी आसता आनी तेन्ना ताका आमी मानून घेवन ताचो मोग करूंक फावो. एकामेकाक आमी मानून घेता तेन्ना थोडी आडकोळ्यो आमकां जातोली, पूण मोग आनी एकवट मात उणो जावचो ना. जेजू मोगाला दर एका वांगड्याक मानून घेवंक आमकां शिकय. सातवे स्थान जेजू दुसरे पावट दोरनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्यावर मी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस जबाबदारी. जेजू खुर्साच्या बारान पडटा, पूण आमकां ओसोकतायेंतली उठोवंक. आपूण उठ्ठा आनी फुडली वाट दोत्ता. आपल्याक दिलोले कार्य शार्ती पावूंक खुरीस परत आपल्या खांदार घेता. रोजतानास देवान आमकां जबाबदारी दिवन ह्या संवसारान पाठयल्यात. आमच्या बावतिजमा दिसा थावन भावार्थान जिवंक आनी तो आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक आमकां व्हड जबाबदारी दिल्ली आसा. कुटुंबान, समुदायान फिरगोचेन, वावरा सुवातेर आनी समाजान आमकां तरेकवार जबाबदारी आसात. आवय बापायक, काजारी जोडप्याक, भुरग्यांक आपल्या बेसा प्रमाणे जबाबदारी आसा. जायते पावट संवसारी मोनाक लागून जबाबदारी पाळूंक आमी
विसरता. आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तसले जिवीत जिवंक फाटीं सोदता. जेजू मोगाला जबाबदारीची मनशां आमकां कोर आनी आमचो वावर जबाबदारेन करूंक आमकां शिकय. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस जाणटी आवय बापूय, जेजू ओगेपणी जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांचेर नदर मारता आनी आपूण बुजवण घेवचे सुवातेर तांकां बुजवण दिता, तांकां शांती पाठयता. जाणटी आवय बापूय जावन आसात आमची गिरेस्तकाय. थोडीं मोगान आनी सेवेन तांकां वागयतात, जाल्यार थोडीं जिवितांत कुरीत जाल्ले परी तांकां कुस्कुटा परी लेखतात. थोडीं जाणां तांकां आजिलान घालतात, ना तर थोडे दीस तांचे एके धुवेगेर वो पुतागेर आनी थोडे दीस दुसऱ्यांगेर अशे तरेन तांकां भोंवडायतात. आमी एक दीस जाणटीं जातलीं म्हूण ओळखून आमी विसरता. जाणट्यां कडल्यान आमकां जायती जाणवाय फावो जाता, पूण ती आपणावंक आमी फाटीं रावता. जेजू मोगाला जाणट्या आवय बापाय सवें हुस्को आनी प्रिती सेवेचें मन दाखोवंक आमकां कृपा दी. नवें स्थान. जेजू तिसरे फावट दोनीर पडटा. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो खुरीस त्यागी जिवीत. तिसरे फावट पडलो म्हूण जेजू बोरमासो सोडून दिना. भोगोर सोंसणिकायेन उठून फुडली वाट धरता. आमच्या मोगा पासत आपल्या जिविताचो त्याग करता. आमकां गोंयकारांक सुसेगाद मनीस म्हूण वळखतात. आलसाय आमच्या जिवितान भितर सरून वेळ येतच पळोवया अशें धोरण घेवन आमी जियेता. त्यागी जिवीत कोणाकूच नाका. संवसारी मन त्यागी जिवीत नाकारता. घरान नितोलसाण सांबाळूंक लेगीत आमकां त्रास पडटात. ल्हान ल्हान वावर करून लेगीत आमी मानाय सोदता. वेळा भायर उपकार मागल्यार आमकां नाका जालोलीं उतरां आयकूंक पडटात. भुरगीं कशीं आवय बापायक आदाराचीं जावंक विसरतात. जेजू मोगाला आलसाय पयसावंक त्यागी जिविताक वेंग मारूंक आमकां तुजो आदार दी.
स्थान जेजूक विंगळो करतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याकच्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. आमचो कुरीस गरीबसाण जेजू आमचे चिंतून आमकां आपले सोडवणेन आनी मोगान नेटून आपल्याकूच रितो करूंक तयार जाता. सादेपणान आपली कूड आमचे पासत भेटयता. जायते कुटुंब आज वयर सरलोले आसात जाल्यार जायते कुटुंब आजून पर्यंत गरीबसाणेन जियेतात. थोड्यांक दिसाचें एकूच जेवण फावो जाता जाल्यार थोडीं जाणांक एकूय जेवण नासतना न्हिदूंक वेतात. थोड्यांक गोठायेचें जेवण फावो जायना. असल्याचें चिंतून तांच्या आदाराक पावूंक आमी फाटीं सरता. कितलो जेवणाचो आनी उदकाचो इबाड आमी करता. नोसायेक आनी व्हडपणाक लागून आडगां नाडगां करून हिसपा भायर वस्तू एकठांवन आमी भोंवता. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक विसरता. जेजू मोगाला गरजेवंतां सोबें दयाळ जावंक आमकां तुजी कृपा दी. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खिलायतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याकच्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो कुरीस वावर आमचे कोश्ट लो करूंक जेजू आमची पातकां आपल्याचेर घेवन आपूण कोश्टवता. आमचें दूख पयसावंक किल्यांची दूख आपूण भोगतात. वावर करतल्यांक आपलो मुसारो फावो. वावरकोर आनी पोटभर अशें म्हणलोलें आमी जायते फावट आयकलां. वावराचें म्हत्व आयज उणें जायत आसा. ल्हान वावर करून सुबेज दुडू एकठांवंक आमी सोदता. इगर्जेचो वावर आसा तेन्ना आमचो पाटिंबो दिवन हात बोट घालूंक आमी आंग काडटा. वावरा उदेशी आमची कूड गोटमूट उरता म्हूण आमी विसरता. थोडे फावट आमच्या वावराच्या जाग्यार लेगीत आपालिपा केलून खूस मारता. कुटुंबान आमचो खासगी वावर लेगीत करूंक आमी चुकता. जेजू मोगाला वावराचें म्हत्व ओळखून वावर करूंक आमकां तुजो आदार दी. बारावें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याकच्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो कुरीस शिकोण बापा तांकां बोगोस असलीं उतरां उद्गारून जेजू आमची सोडवण करून खुर्सार आपलो प्राण सोडटा. आपल्या रोगता उदेशी आमची पातकां पुसून काडटा. शिकोण आमकां सगल्यांक गरजेचें. जायतीं जाण शिक्षणाक म्हत्व दिवन मोल लावन शिकता जाल्यार थोडीं शिकोण एक भार म्हूण समजून मन दुसऱ्या वस्तूंनी गूल दवरतात.
समाजांत नदर मारल्यार एक गरीब भुरगो शिकपाक हुशार आसून लेगीत ताका फुडलें शिकप करूंक सोयेक फावो जायना. पूण एक गिरेस शिकपांत वचोंक आसून लेगीत दुडवा उदेशी उनीत आदारून उंचलें शिक्षण घेवपाचो सोयेक आपूण घेता. थोडे फावट शिक्षणाच्या व्हडपणान वडिलांचें सांगणें आदलें म्हूण समजून आतांच्या काळार तांच्या अनुभवाक लेगीत मान दिनात. जेजू मोगाला शिक्षणा उदेशी समाजांत बरेपण शिंपडावंक आमकां कृपा दी. तेरावें स्थान जेजूक कुर्सावयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तुझा वरवीं सोडलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो क्रिस कुटुंबांत दूख. जेजून मनीस सैम घेवन देवाचे रचनेची सेवा चाकरी केली आनी सगल्यांची काळजां जिखून घेतली. आपल्या आसण्या उदेशी दुसऱ्यांचें दूख ल्हव केलें. आमच्या कुटुंबांत एक वांगडी वायट जिवीत जियेता तेन्ना लोक कुटुंबाकूय वायट नदरेन पळयता. भुरगीं मस्तेपणां करता तेन्ना आवय बापायचें काळीज रडटा. कुटुंबाचो वांगडी मरता तेन्ना एकसुरपण भितर सरता. वावर निर्फोल वेता तेन्ना निराशीपण भोगतात. असल्यांक आमच्या आसण्या उदेशी आमच्या आदारा वरवीं बुजवण दिवंक आमी जायते फावट विसरता. तांचें दूख तीं भोगतलीं अशें चिंतून जायते फावटी आमी ओगीच रावता. जायते फावटी करण्यांनी न्हय बगर उतरांनी आमी चुरचुरे दाखयता. जेजू मोगाला आमचें दूख तुज्या आदारान सोसूंक आनी दुसऱ्याच्या दुखांत वांटो घेवंक आमकां तुजो आदार दी. चौदावें स्थान जेजूक फोंडान निकिपितात. पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. देवाच्या पवित्र कुसा वरवीं सोडलोय म्हूण सगलो संवसार. आमचो कुरीस गिरेस्कायेची आशा. जेजून आपल्या बापायचें कार्य स्विकारून ताचे कुशे प्रमाणे तें शार्ती पावयलें आनी बापाची मोहिमा आमकां उक्ती केली. आपलें आख्खें जिवीत आमचे पासत भोंपलें. गिरेस्काय गरजेची पूण गिरेस्कायेची आशा मात वायट. आयज गिरेस्कायेक लागून भाव भयणां एकामेकाक वळखनात. एकामेकाचो जीव लेगीत काडटात. भाटां बेसां खावंक उलोय नासतना लेगीत रावतात. दीस आनी रात गिरेस्काय कशी आपणावची हातूंत तांचें मन गुल आसता. गिरेस्कायेक लागून काळजां मनाची शांती लेगीत तांकां आसना. वेता थंयसर कसलोय आदार मागल्यार आपणाक कसलो फायदो मेळटलो हाचेर तांचें लक्ष. जेजू मोगाला संवसारी मन नाकारून ओत्मीक गिरेस्कायेचेर अदीक लक्ष दवरूंक आमकां तुजो आदार दी.
उदकाचे मागणे. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या जिवितान येतोल्या कुर्साचेर आमी नियाल केला. तुज्या पुता जेजूचे कोश्ट नियालून ताची देख घेवन आमच्या कुर्सांक वेंग मारूंक आमी स्वर्गीची वाट धरूंक आमकां जोण एकल्याक तुजे कुरपेन भर. निराशीपण पयसावन कोश्टांतल्यान सोडवण फावो जाता म्हूण ओळखून आमकां तुजो आदार दी. दर दिसा आमच्या जिवितान येतोलें दूख आमचे कोश्ट मोगान सोसूंक आनी तारणाची वाट चोलूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या पासर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदवचो पुच्छेसू. भाग्यवती मेरी दयाळूची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. या त्या दर्शकाचो सदा